आता कविता वाचूंक कवी गौरीश आर वेर्णेकर काणकोणांत वस्ती आसचो 1970 इस्वेन जल्मल्लो गौरीश गोंयच्या कोंकणी वावरांत परजळचो युवा कवी, चित्रकार, गीतकार, संघटक, ग्राफीक डिझायनर अशें साबार देण्यांचो गौरीश कात्यायनी बानेश्वर हायस्कुलांत कला शिक्षक जावन वावुरता. काणी काणी कोतवा, शून्य आनी अर्थ ताचे परगटलेले कविता पुंजे साबार राज्य तशें राष्ट्रीय कार्यांनी ताणें कविता वाचल्यात, गोश्टींनी भाग घेतला. गोंय कोंकणी अकादेमीचो युवा चैतन्य पुरस्कार सवें साबार मान सन्मान ताका फावो जाल्यात. आनी आयची मानाची सैरीण आसा मानेस्तीन आयरीन पिंटो. हिणें बरयल्लें भोव उणें, फकत 7 वा 8 कादंबरी, पूण आजून कर्नाटकांतल्या स्त्री लेखकांचें नांव उल्लेख करतना आयरीबायेचें नांव पयल्या पंक्तेर पयल्या स्थानार आसा. म्हजें अंतस्कन विसरचें ना, बलिदान, मोग आनी बरवसो अशें तिणें कादंबरी बरयल्ले आसात. कादंबरी शेतांत तिचें भोवरतें नांव. तिका लुईस मस्करेनस जल्म शताब्दी प्रशस्ती, कर्नाटका कोंकणी साहित्य अकादेमीची पुस्तक प्रशस्ती, तशेंच विक्टर रोड्रिगस आंजेलोर स्मारक प्रशस्ती ह्यो फावो जाल्यात. तुमकां दोगांयकी आमी बरो येवकार मागता आनी गौरीशान आपल्यो कविता सादर करचे अशे उपकार मागता. सगळ्यांक उर्बे बरीत येवकार. कविता ट्रस्टाचें रोप आज 12 वर्सांचें आकार घेता आनी हो व्हडलो वटवृक्ष जावचो आनी फुलचो अशेंच तुमच्या सगळ्यां कडच्यान आनी म्हाजे कडच्यान हांव अपेक्षा दवरतां. तर सांगप म्हणल्यार मंगळूर हें म्हाजें, जरी हांवें जल्मभुमी गोंय उरली तरी सुरवातीची कर्मभुमी ही म्हाजी मंगळूर आशिल्ली. हांव मॅग्नम इंटरग्राफिक्स ह्या संस्थेक पयली खेपे जॉयन जालो आनी तेन्नाच एरिक ओझारियो, टायटस ह्या सगळ्या लोकां कडेन म्हाजो संबंद आयलो. मिठाचे कण नांवाची एक संस्था एरिकान सुरवात केली आनी तेचें आज कलांगणाक येदें व्हडलें रूप आमकां पळोवपाक मेळटा. म्हाका अभिमान दिसता की ह्या कविता ट्रस्टाचो एक पयली खेपेक म्हाका हांगा आपयलो. हांव हें पळयत आशिल्लो की केन्ना तरी म्हाका ती वचपाची संद मेळटली आनी आज 12 वर्सां नंतर ती संद मेळ्ळी. हांव कविता ट्रस्टाचे उपकारी. कोंकणीक मुखार हाडटलो जाल्यार खुबशे संत जल्माक येवपा जाय अशी म्हाजो मांव सांगतालो. पण म्हाका आतां दिसता की कविता ट्रस्टांतल्यान किंवा वेगवेगळ्या संस्थेंतल्यान मेल्विना सारके आनी तेजे सवंगडे जे पळय उर्बे बरीत काम करतात की त्या कामान नक्कीच कविता बरी फुलतली आनी मुखाल्ल्या पिळगे खातीर एक नवें रूप घेतली, आकार घेतली आनी कविता कोंकणींतल्यान एक बरें मुखाल्ल्या पिळे खातीर ती बरी योगदान दितली अशें आस्त धरता. तर हांव कविता सुरवात करतां. म्हाजे कवितेचें नांव आसा एक दिसाची शांती आनी एक तासाचे गांधी. चळवळ नासतनाय घडला क्रांती, एक दिसाची शांती, एक तासाचेच गांधी. घालून धुमशेणां सगळेच मौन, घालून धुमशेणां सगळेच मौन, सगळेच जाणा ते कोण कोण. सोरो ना, गाळी ना, रस्त्यार कोणी धोलय ना, निवळसाणेन बरयला एक नवी काणी, मनीसपणाकय आतां येना घाणी. चळवळ नासतनाय घडला क्रांती, एक दिसाची शांती आनी एक तासाचे गांधी. जशी गरज तशी आमची भाईगिरी, खिणापुरती का जायना चल्ला गांधीगिरी. अल्लाय म्हणटा आतां हरी हरी आनी राघवाची चल्ला रस्त्या वेल्यान स्वारी. राजकारणाची धुंदी, सामान्याक बंदी, वळेरेक नाशिल्ल्याकय मेळटा संदी. चळवळ नासतना घडला क्रांती, एक दिसाची शांती आनी एक तासाचे गांधी. सत्य लिपोवपाक सत्तेन नेमला आयोग, सत्य लिपोवपाक सत्तेन नेमला आयोग. सगळ्यांक तोंडपाठ आतां सत्याचे प्रयोग. गितेची सोपूत, न्यायालय आबूज, वण्टीवाल्या खेळ्याचेर तूं मात शाबूत. फटिंगपणाच्यो घालून बंडी, आंदोलनाच्यो आंधी, उपोशणाच्या शस्त्रान आतां सगळ्याच्योच कोंडी. चळवळ नासतनाय घडला क्रांती, एक दिसाची शांती आनी एक तासाचे गांधी. स्वच्छतेचे झाडू घेवन कितले महात्मा, हत्याकांड करून ते आतां हुतात्मा. राम रहिमाच्या नांवान
नामा कामा भावुकतेच्या भक्तिरसात आता सगळ्यात क्षमा. अहिंसेचे ढोल वाजत गायात शांतेची नांदी. स्वदेशीचो कोंडो आणि विदेशाक दिंडी. चळवळ नासतनाय घडला क्रांती. एका दिसाची शांती आणि एका तासाचे गांधी. म्हजी दुसरी कविता आसा जात्रा. पोटा भूक भागोवपाक, फाटी दाग शेकोवपाक, पांयाक माती तिगोवपाक जात्रेक. पोटा भूक भागोवपाक, फाटी दाग शेकोवपाक, पांयाक माती तिगोवपाक जात्रेक. विचित्र ही जात्रा, वळखून वळखनाशिल्ली पात्रां. सगळ्याच्या हाताक सुत्रां, मांडार. देणगीच्या देवळाचो देव, चार हाताचो लाचार खेव. अर्थाची आरती लेव पुजेक. फटिंगपणाचे गडगडे, मती मनाचे गिरगिरे. गिरेस्त कंगालाचे कडकडे डावार. दोण्याक पाजिल्ले दात, प्रसादाक लेवटल्ले हात. लाळ गेल्ले खत आंगार. उजवातेची राख, वास विसरला नाक. तन्या कळ्याचो दीक लिंगार. सांगणी मागणी व्हड, वांज नाल्ला पड. सवाय रुपयाय जड ताटार. भार न्हिविल्ली तरंगां, गड्यान घेतिल्ली सवंगां. शेसार मारपी हांगा चौकार. दाबिल्ल्या आंगार भल्ला तुळा भार. हालता काटो आंकडो तागडेर. सावळो आनवाळो किसमुरपाक चिड्डलो. बाटको हवसलो गर्द्यांनी. घुसपला पालके वाट, खांद मारतल्याची जात. वर्गणेचे ताट सगळ्यांक. भोवरेचे पद, जण एकल्याक मद. बुदवंताचो सोद गर्वयेत. धरून जाणटे खुळकुळे, नेणट्याच्या हाताक वाळे. भुरग्याच्या माथ्यार बुडकुले फेरयेत. दिल्ल्या दानाची काणी, 3 वाराची पावणी. गुतिल्ली उमाणी सारेसा. देव बरें करूं.